Locals from the surrounding villages of Old Goa are once again up in arms against the Bangani garbage treatment plant. On Sunday, the local MLA Rajesh Desai led the villagers on protest at the proposed site. He said that the villagers will not allow the Bangani garbage treatment plant to come up at any cost. He informed that there are nearly 2,000 residential apartments in the vicinity and the plant will provide to be a menace to the whole locality around the Old Goa. He threatened the government of a massive protest if the plant is imposed upon the locals. आम्ही आज उभे आसा त्या जाग्यार हांगा पळया बिल्डिंगो पळया ही लोकवस्ती पळया हांगा जवळ जवळ 2000 फ्लॅटां आसा हेच्या सकयल तळी आसा हांगा ओल्ड गोवा चर्च आसा टुरिस्ट स्पॉट आहा आमचो बरो दिसाक हांगा हजारांनी लोक येता ह्या जाग्यार जर गार्बेज प्लांट येयलो जाल्यार आज कितें जातलें हें आमी सरकाराच्या दोळ्या फुडल्यान हाडून दाखोवपाक लागून आयज आमी जमल्या आमी जस्ट एकूच दीस पयलीं लोकांक एक मेसेज घातली बाबा म्हणजे लोकांनी आमकांय सांगलें की आमी गार्बेज प्लांटाक लागून कितें तरी करया की आमकां हांगासर नाका म्हणून आमी काल मिटींग घेतली काल मिटींग घेतल्या उपरांत आमी सांगलें की बाबा आज आमी अमके टायमार आमी जॉयंट जावया आनी तेज्या उपरांत आमी फुडें कितें तें करया पण सरकाराक म्हाजें रिक्वेस्ट आहा खंयच्याय परिस्थितीन हो गार्बेज प्लांट हांगासरल्यान काडपाचो आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां CM सराकूय घेतलो आमचो कचरा मंत्री बाबूश सराकूय हांव फुड्यान घेतलो तांकां हांव हाडून दाखयतलो हांगा जो बाबा हांगासर हो प्लांट नाका कित्याक लागून नाका हें तेमकांय कळोंक जाय तांकां कळ्ळे शिवाय हें कळचें ना ह्या 8 दिसां भितर तेंची मिटींग घेवन तांकां हांगा हाडून सगळे लोकांक समोर बाबा अशें हे आमचे इतले लोक वस्ती आसा हांगा तो येवपाक जायना म्हाका अशें खरें दिसता की जेन्ना तेंच्या नदरे समोर जर हें हाडीत जाल्यार अवश्य ते खंयचे तरी परिस्थितीन हांगासरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन आमी शिफ्ट करया अशें म्हणटले ही म्हाका खात्री आसा कारण हांवेंनूय स्वताक हांगा इतलें तें पळयलें नासलेलें पण फाटल्या दिसांनी एकदां येवन गेल्या उपरांत म्हाकाय तें चर्र जालें आनी इतले व्हडले जेन्ना पळय लोकवस्ती आसता टुरिस्ट स्पॉट आनी इतले हजारांनी लोक हांगा येता देवळां टेम्पल मठ आसा स्कुलां आसा हेल्थ वे हॉस्पिटल आसा हितून खरोखरच हो प्लांट जर हांगा येयलो जाल्यार खूब हेल्थाक मोठे लुकसाण जातलें म्हणून आमकां हो हांगा प्लांट नाका ह्या दरम्यान आमी एक आमची मॅसेज गव्हर्मेंटाक पावची तेका लागून आमी हांगा येयल्ले आसा ऑपोज पंचायत गार्बेज प्लांटाक केन्नाच परमिशन फुडें दिवचें ना तेचे फुडें दिवचें ना सायटींग मठ आसा गोडेश्वर टेम्पल आसा मागीर हेल्थ वे हॉस्पिटल आसा प्लस आमची व्हडली चर्च आसा आनी फूल टुरिस्ट स्पॉट आसा ताचे आमचो गार्बेज प्लांट पंचायत आमी मॅनेज करता आमकां गार्बेज प्लांटाची गरजूच ना आमच्या ओल्ड गोवा पंचायतीक आनी ओल्ड गोवा पंचायतीक केन्नाच ताका परमिशन फुडेंय दिवचें ना आनी हो गार्बेज आमचो पंचायतीचो फूल ऑपोज आसा सर जेन्ना तुमकां खबर आसलेली की गार्बेज प्लांट येवपाचो आसलो तेन्ना हे बिल्डिंगेक कित्याक परमिशन ती ताका परमिशन TCPन पयलीं दिल्ली आसा एक्चुअली TCP तांकां परमिशन दिवपाक जायनासलें फुडें फ्युचराक ताका आमी आतां न्यू आतां जे प्रोजेक्ट येतलो आमी ताका न्यू परमिशन कोणाक काय दिवचें ना सद्या जसो गार्बेज प्लांट कॅन्सल जाल्या शिवाय आमी फुडें ताका परमिशन कोणाक आनी दिवचें ना तुम्ही घाला तुम्ही उगी राहा आमचो स्टँड आसतलो फुडें तू कित्याक उलयता पण लेटेस्ट आता कितें सिट्युएशन लेटेस्ट आतां आमी कोणाक आमचो एकूय परमिशन अजून पंचायती दिवंक ना आसलें दिन अजून आनी ते फुडें दिवचें ना जर गार्बेज प्लांट कॅन्सल जायना ते फुडें आमी परमिशन जे कॉलनी आसा न्हू सर आमचो प्रश्न हांगा गार्बेज प्लांट येवपाची आसली खबर आसली तरी तुमी हांकां कशें परमिशन दिलें कन्स्ट्रक्शनाक हांगा आयज पळय तुमी आयज लोक थिंगा बोबो मारता लोकांक त्रास जाता तुमी येता सगळे येता बरें आहा आयज फुडल्या लोकांक त्रास जायना जावपाक जाल्यार हे परमिशन दिवंक पडना न्हू आतां आमी ऑलरेडी स्टॉप केला परमिशन दिवपाची पण लोकांनी समज तूं फकत डेमॉन्स्ट्रेशन प्रोटेस्टूच करपाचें सगळे लोक पत्ते ते सर त्यांना परमिशन येवपाचें परमिशन तुमी आमदाराक त्रास घालता परमिशन आमी दिना बाबा परमिशन ते सगळे कंप्लाय करून येता जर पंचायत ऑब्जेक्शन हाडटा जाल्यार ते वयर वचून डायरेक्टर अपील करता सर मागीर पंचायत बॉडी कितें काम करता आता तुम्ही आता आमी रस्त्यार देवले फक्त लोकांचे ऑब्जेक्शन आनी बंद करून दाखयतले आयज सांगता आयज ओल्ड गोवा अशी परिस्थिती आहा की आख्खे व्हडल्यावले लोक आहा की हांगा फुलां घालूंक येता लोकांक फुलान सुगंध हाडटा आनी लोक हांगा मेणवाती लोक येता उजवाड दिवपा खातीर लोक येता पूण आयज सरकार आमच्या लोकांच्या म्हणण्या भायर वयता आयज कोण गादयेर बसलेलो आसा तेंच्यांनी दखल घेवची आनी हो जो गार्बेज प्लांट आसा तो बंद करून
घेवचो. आयज आमचो सगळे लोक एकठांय जाल्ले आसा की हो प्लांट नाका म्हणून. आमी लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे आम्ही परमिशनाचे उलयता. परमिशन पंचायत परमिशन तुजो जागो आसा तू कायद्यान सगळी परमिशन पंचायत आडोवंक शकता. हे जाल्यार आतां हे लोकांक सांगात मागीर लोक कितें जाता पंचायत आडोवंक कशी शकता. टीसीपी पंचायत हॅज गॉट नो टेक्निकल त्याचे फायल रिफर जाता टीसीपी हे सगळें पळयता आणि अजून ऑफिशियली पंचायतीक परमिशन दिवना गार्बेज प्लांटाक. घेवन एनी परमिशन फॉर ग्रांट बट कन्स्ट्रक्शनाक दिला असं तुम्ही. कन्स्ट्रक्शन कायद्यान आसा तेका दिवचेच पडटा न्ही ना. डिमींग प्रोविजन घेता डिमींग प्रोविजन ते घेता. पूण हें सांग म्हाका लोकांक फाल्यां लोक हांगा लोकांकूय खबर आसा न्ही गार्बेज प्लांट येताले. लोकांनी घेवचें न्हू. लोकांनी घेवचें न्ही. ओके सो पीपल आर टू बी ब्लेम. पीपल आर टू ब्लेम. लोकांनी कायद्यान आसा परमिशन घेतलें आमकां दिवचें आयज पडटा. कोणाची फ्लॅट आहा आमी ऑलरेडी सांगता लोकांक बाबा हांगा आसा. ते म्हणटा व्हाय पीपल आर टू बी ब्लेम. ask him ह्यान पयलींचो सरकारान कितें केला ह्यान पयलींच्या आमदारान कितें केला हे सगळें विसरा. तुमकां आतां हांव सांगता तुमकां तुमी फुड्यान आसा मिडिया भाव आमचे ह्यान फुडें हो गार्बेज प्लांट येवचो ना. कितेंय करूंक पडलें आतां आमकां लोकां बरोबर रावपाक जाय आनी ह्या आमी ओल्ड गोवान सारकेल्यांक बांयगणी गार्बेज प्लांट आमी हाडपाक जाय. Sir, because of construction, you are objecting this plant? No. हांगा आमची हेरिटेज हांगा टेम्पलां आसा चर्च आसा लेक आसा हांगा हॉस्पिटलां आसा मठ आसा म्हणजे खूब कितें आसा. मिस्टर फळदेसाय आता समज बाय फोर्स गव्हर्नमेंटान हे फुडें येलें कित्याक तेणी आतां सद्याक EIA हे केलेलें आहा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट. समज तर येलें जाल्यार तुमचें कितें आसतलें तुमी कितल्या लोकांक पासून हाडूंक शकता. सांगता मरे हांव तेच सांगता. पयलो रस्त्यार हांव न्हिदतलो म्हाजेर वयल्यान गाडी तेंच्यांनी व्हरची पडटली. हांव लोकांच्या फाटल्यान रावतलो आनी हो प्लांट येवपाक दिवचो ना आनी बाकीचे मागीर कितले लोक जमतले पळय ते त्या टायमार हांव तुमकां सांगता. ओके सर ते जाल्यार आतां गार्बेज प्लांटाचो इश्यू आतां तुमी हे गेलो आतां रस्त्यार जो गार्बेज आसा तेजो कितें सोल्युशन आसा. आतां वयता थंय तुमी पयल्यान गार्बेजीस पळय आतां आमी जो पळय रोडार पळय गार्बेज पडलेली आसा आमी मंडेच्यान ते काडटा. आमी रिक्षा 4 अपॉयंट केल्ले आसा जो आतां म्हाज्या नदरेन पळय येयला. आयज एक पेपरार येयल्लें आसा खंय तरी धांवजे खंय तरी गार्बेज उडयल्ली आसा. हांवें तांकां आतां ऑर्डर दिल्या मंडेच्यान 4 रिक्षा घेवन वचपाचें आनी गार्बेज सगळे रोडार जी पळय कितें आसा ते सगळे काडपाची. म्हाका आमचो मतदारसंघ सारको क्लीन जाल्लो. सेकंडली सर हे आमचे पंचायत आनी एक इशू तुका आनी पंचायत येवन जाल तुज्या फाटल्यान आतां न्यू फ्लॅटान दिसती पडटा. आयज ज्या लोकांनी घेतल्या पळय ते आयज लोक बावडो त्रासान आहा बिकॉज दे आर वरीड अबाउट दिस इशू. फाल्यां ते घेवच्या पयलीं वूड यू क्रिएट एन अवेरनेस अमॉंग देम सेयिंग दॅट बाबा अशें अशें चल्लां तुमी चिंता म्हणून वो तेंकाय फाल्यां फोंडान घालतले. मागीर पंचायत म्हणटली की आमकां पडलें आमकां खबर ना. पण आतां तुका सांगलें न्हू ना ह्यान पयलींचें विसर तूं जें कितें जालां तें आमदार मंत्री येयले ते विसर. आतांचे तेच सांगता तेका ते विसर. आतां आमी इलेक्ट जावन 3 म्हयने जाल्ले आसा. हांव लोकां बरोबर रावतलो आनी म्हाज्या काळान आनी ह्यान फुडें सुद्दां जो पर्यंत हांव 5 वर्सां हांगा हांव गार्बेज प्लांट येवपाक दिवचो ना. हांव लोकां बरोबर रावतलो. लास्ट क्वेश्चन तुम्ही सांगलेले 3 महिन्यात ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन चुकला तूं. हांवें 6 म्हयने म्हटल्यार खंयचो स्टेटमेंट काडून पळय तेजेर म्हाजी भर आसा. मातसो शांत राव हांव ते करून तुका दाखयता. मंत्री कांय उलयना मंत्री उलयतलो. आमी ऑलरेडी आतां असेंब्लीन घालपाचें आसा जे आतां 11 तारीखान असेंब्ली सुरू जातली तितून सुद्दां हांवें क्वेश्चन आतां मांडलेलो आसा तेजो रिजल्ट येतलो. तुका तुजी मागणी आसा की टीसीपी ज्या भाशेन मिनिस्टर एक्ट करता पळय दुसऱ्या इशूचेर हेजेरूय एक्ट करचें म्हणून. ऑफकोर्स करतलो. जे इनलिगल आहा ते आसात मोडूंक जाय ते मोडूंकूच जाय मोडटलोच. There are 3 things for your question. One, now for this plant, the citizens have filed a case in Supreme Court. It is a violation of Article 21. It's a violation for free air and things, and violation of buffer zone, which is not notified by TCP or by anybody. So, and why the TCP or somebody else has given a license? That is questionable. You can seek the answers. We have the proofs. In the proclamation also you see the boundary north, which is subdivided plots, which are shown, which equals to that the plant is bordering the separate thing, which they say outside the boundary of the plant. So that is a documentary evidence again. Now you search for that property which are boundering, you will come to know what exactly is. Point number 2, High Court said
that you have to reinforce, the Goa government has to reinforce the panchayat for their wastage, because all the garbages are generated by the panchayat or ward area, and panchayat is the best person or best committee or best group of people who can know from where the garbage are coming, how to sort, how to segregate, and then see. You go to Saligaon, you must have read in your paper, because you are a media person, you are a very powerful person. You must have seen it, ki live carcasses, live animals are being thrown in the garbage, and it comes in the truck with the unassorted garbage and goes into the segregation plant. The big stone also comes there. So how do their machine fails? The Saligaon machine has failed many times, and now they call this. Third thing, High Court has always said, you please empower the panchayat, give them some funds, give them the training, which is the duty of GWMC, Goa Waste Management Corporation, to give and reinforce the panchayat that how to sort, how to dispose of, how to treat the wet garbage and the solid waste garbage. Appoint a outside contractor who can buy it. Now you give, I tell you about this situation. Is there any garbage plant which has zero residue? Zero. Means neither air, nor water, nor soil pollution. Is there anything, what they call is residue derived fuel, RDF. In Saligaon plant, if you go, I have got pictures. If you go there, you will find a heap of residue, which some company in Bangalore and in Karnataka are buying those cement, especially the cement industry. And they buy this kind of residue, and then they say, you know, your quality of residue is not good. We are only buying out of 10 trucks per day. I am buying only 2 trucks. The rest remaining residue, where it is going? Okay. See, these are very important issue. After some time from the plant installation, it will be a problem for all the villages around this area. All these constituency people will get affected. I am Bernadette Fernandez, a resident of Old Goa. I've been staying here for the past now 25 years. And I would like to bring to your notice that in 2006 onwards, when we heard about this garbage treatment plant coming over here, we had objected to it. And at that time, I still remember when the big meeting was called for, Mr. Kutikar even suggested that this area should be an education hub, and which we all acknowledged. Now, years have passed by. Every time this meeting is called for, every time there is this issue coming up, every time we are objecting to it. But we are not allowed to speak. Why we are not allowed to speak? We will tell you what we are facing. If you know, these buildings are not very old. They have come up after the 2006 issue. Okay? But we cannot blame the people of these buildings. We cannot blame the locals of these buildings over here who have put on all their hard-earned money for this. Well, if in 2006, when the government said that they are thinking of building, or CCP had acquired this land to build a garbage treatment plant, where the locals objected to it. This is a catchment area, where the water resources from this area is going all over. Soglak he udak veta, Kormoye veta, Kormoye Chatalan disti pota veta poite, Kolle veta, Santandre concept tinga veta, Sogle lokang affects veta. आणि हे जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हिंगासर आयलो जाल्यार तेचे लेचट जे आसा ते खूंय वयतले हेचे कोणें हें केलां कितलीं वर्सां देखून तो गार्बेज डंप करतले इज आवर गव्हर्मेंट प्रिपेर्ड डज आवर गव्हर्मेंट हॅव अ गुड management? Does a government have a good management where they can control any disaster that would come? If there is suppose there is a strike, there are many things that are involved in this. There are truckers involved, there are machineries involved. If machinery break down, if the truckers go on strike, if the employees in the plant go on strike, how would the government manage this? If at all the locals have to just keep quiet and not raise their voice for this, when the government knows it is a catchment area where there were all these big trees over here, आमकां खबर आसा आमची जाणटी झाडां जशे रोखता रगडो म्हण तूं आसा हे म्हण तूं ही सगळीं झाडां वखदायी झाडां ही सगळीं हुंयतान मेवतालीं ह्याच दोंगुल्लेच्यान लोक हाडटालो आनी ह्याच झाडांनी लोक बरो जातालो दुयेंसां पयस कोत्तालो आनी आतां देखून कोविडाच्या टायमांनी लोकांनी हिंगासयलो झाड पालो व्हरून आपल्या घरच्यांक बरी केल्या हें कोण हें करचो ना नाकारचो ना हें सगळें जाणून आनी ह्या प्लांटा हिंगासर हो असलो प्लांट हाडूंक सोदतात पळय कितले फावट म्हणून आमी आमचो आवाज रेज करपाचो कित्याक लागून आवाज रेज करपाचो तुमकां खबर आसा जे गार्बेज प्लांट आसा जो डंप आसा वर्सां गेली म्हणटच कितें जाता थिंगा मिथेल फॉर्म जाता आनी हे मिथेल गॅस
it is not dangerous for the people of the area? Is it मॅडम not? तुम्ही म्हणता ना झाडां पालो आसता लोक खुबसो मेडिसिनल प्लांट व्हरता म्हणटाले बट आतां कन्स्ट्रक्शन येयल्यार ते झाडां पालोय दिसना तो झाडो पालो तुमकां रेअरली दिसता आनी तुमकां दुसरें तुमचे दोळे हांव तुमचे दोळे मुखार हाडूंक सोदतां आमचे एनवायरमेंट आमचे बायोडायवर्सिटी आमचे गोंयचे आमचे इंडियाचे नॅशनल बर्ड खंयचे आसा पिकॉक तुमकां पिकॉक खंय दिसती पडटा तुमी हेल्थ हॉस्पिटला कडेन वचात रस्त्यार पास जाता पळय ती दिसती पडटात ही कित्याक बावडी चिपणी बी सगळीं अशी रस्त्यार पावल्यात कित्याक ही सगळीं बिल्डिंगां येयल्या आनी ह्या बिल्डिंगां येवपाचें कारण कोणें दिलां जो तो टीसी आमी पंचायतीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आमी पंचायतीन ग्रामसभेन रेजोल्युशन पास करून थकल्या आमी सांगलां आमकां आनीक कन्स्ट्रक्शन नाका तरी पण ही कन्स्ट्रक्शनां आयली द रिजन दे गेव वॉज that TCP is giving the permission. They are coming with the whole permission, and after that permission is given, then we have nothing. If TCP is giving the permission, then Panchayat should object it. Of course. Then you are supporting me, but I do not have the support of my Panchayat. Panchayat is not with me. Panchayat is not me. What is the use of the resolutions that we are passing? correct. There is no use of the resolutions that have been passed. And who is suffering? We people are suffering. Well, I stayed down the lane. It's not that I'm staying in this particular area, but I'm staying down the lane. I know. गेल्या वर्सा तुम्ही मायाच्या म्हयन्यान लायण्यो लागलेल्यो कोरमये बांये लागीं सगल्यो बांयो सुकताल्यो कित्याक लागून सुकताल्यो कित्याक ना ही बिल्डिंगाच येवंक ना पूण ह्या बिल्डिंगांनी सगळे बोरवेल्स आयिल्ले आसा आनी जे सगळे कॅचमेंट एरियांतले सगळे उदक हे जे हिंगासर यूज जाता सकयले बावडे बांयो कितें जातल्यो सकयल्या बांयांच्या लोकांचें कितें करतले What are these people going to do? I only want to prove that this is a catchment area, and if this garbage treatment comes here, all the leachate from this will go down the lakes, into the wells, and pollute all the neighboring areas. आज आमी आमचे हांगा ओल्ड गोवा बांयगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हाका विरोध करपाक एक एज्युकेशन दवरलेलें आसा ताका पार्टिसिपेट करपाक आनी ताका दिवपाक हांव तांच्या बरोबर आयिल्लो आसा आनी गेली 16 वर्सां जालीं म्हाका दिसता 2006च्यान ह्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक जे ओपोज करपाक लोकांनी जो फुडाकार घेतलेलो आसा ती गेली 16 वर्सांनी सातत्यान हांव लोकां बरोबर आसा कारण हांगा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक जायना ही कारण खूब आसा तुमी जर हांगा एक लोकवस्ती पळयत हांगा बरे हांगा बिल्डिंग आयिल्ले आसा बरे फ्लॅट आयिल्ले आसा लोक हांगा आपली लोकांनी हांगा कश्टाची पुंजी घालून आपली घरादारां घेतलेली आसा आनी अशा परिस्थितीन ह्या वाठारांत ही घाण हाडप ही योग्य न्हू त्याच्या व्यतिरिक्त आमी म्हणटा आमची युनेस्को रिकॉग्नायज सायट हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू आसा आमचो हांगा गोंयचो सायब आसा आमचे हांगा पवित्र अशें म्हादेवाचें मंदीर आसा पवित्र अशी तळी आसा आमचे करमळेचें तळें आसा हांगा स्कूल आसा हांगा नाडी महाराजो मठ आसा हांगा हॉस्पिटल आसा म्हणजे अशें जो सर्वांगीण विकास जाल्ले ह्या म्हाका हांव म्हणटा की ऑलमोस्ट हे शहर पणजी नंतर आमी जर आज कितें पळयता तर कदंबा प्लॅटो पळयता आनी ह्या कदंबा प्लॅटोन ही घाण हाडप ही गव्हर्मेंटान जे डिसिजन घेतलेलें आसा जी प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा ताका विरोध करपाक आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा आनी गेली 16 वर्सां जालीं आमी अशी खूब एज्युकेशनां केली